प्रितीच्यानो आयज कुशालकायेचो दीस संतोषाचो दीस आनी आमकां मोठें कारण आसा हें कॅरल गावपाक. जॉय टू द वर्ल्ड आख्खो संवसार हें जॉय टू द वर्ल्ड कॅरल गायता. संवसार संतोषान भरला आनी कारण म्हणल्यार एकूच, द लॉर्ड इज कम. सोमी आयलो, देव आयलो, मनीस जावन आयलो, सोडवणदार जल्मला. आनी ह्याच पासो दिसता न्हू आयचो दीस इतलो कुशालकायेचो. सेवा धर्मीक वाटेन देखून आमी तो कुशालकायेन समोरुमता. आयच्या दिसा क्रिसमसाच्या नातालाच्या दिसा 4 भाशेची मिसां. जागरणाचे मीस, विजिल मास, मोदयांनीचे मीस, मिडनायट, फांट्यावेलें, डॉन आनी दिसाचे 4 भाशेची मिसां, 4 वेगवेगळी वाचपां, पूण एकूच गूढ समोरुमता. देव मनीस जालो, संतोष घेवन आयलो. खऱ्यांनीच दिसता न्हू जेजू जल्मला जाल्यार आमकां संतोष तो घेवन आयला. आनी हीच एक नातालांची काणी, सोबीत सुंदर काणी आमकां एक बरो संदेश सांगता. दिसता न्हू एक दीस खंय जेजून आपल्या दुताक आपयलो आनी ताका खंय एक भांगाराचो बाळका जेजूची इमाज दिली. खंय जेजून आपल्या दुताक एक बाळका जेजूची इमाज दिली भांगाराची आनी ताका सांगलें पळय संवसारांत वच आनी पळय. खंयचोय तुका एक बरो सोबीत गोठो दिसती पडटा त्या गोठ्यान वचोन ही भांगाराची बाळका जेजूची इमाज तूं थंयसर दवर. पूण ती मोदयांनी पयली जावंक जाय. उपरांत थंयसर तो लोक आपल्यो बाळका जेजूच्यो इमाज दोतलो. त्या पासो तूं वच मोदयांनी पयले, मिडनायटा पयले आनी पळय कोणाचो गोठो बरो जाला तो. दिसता न्हू देवदूत गेलो खंय आख्ख्या संवसाराक भोंवलो आनी ताका वेगवेगळे खंय गोठे दिसती पडले, सोबीत सुंदर नेटोयल्ले केल्ले. आनी तोच खंय घुसपाक गोंदळाक सांपडलो. खंयच्या म्हूण गोठ्यान दवरतलो, इतले सोबीत जाल्यात गोठे. आनी तो खंय असोच बसलोलो आसतना ताणें खंय ही जेजूची भांगाराची बाळका जेजूची इमाज खंय सायडीन दवरली. कळो नासतना खंय कोण एकलो आयलो तोंडाक बी बांदून आनी तो खंय भांगाराची इमाजूच चोरून गेलो, धांवलो खंय. देवदूतान रावता तोवूय धांवलो खंय त्या मनशा फाटल्यान, त्या चोरा फाटल्यान जाणें बाळका जेजूची भांगाराची इमाज व्हेल्या ती. आनी तो धांवलो थंयसर आनी ताका दवरलो खंय आनी सांगलें, आरे आयज कितली पवित्र रात, सोबीत सुंदर रात आनी तूं सोदता. तेन्ना खंय हो चोर उदगाल्लो, पळय म्हाका गरज आसली, हांव सारको गरजेक सांपडला. कोण काम सोदूंक गेल्यार नोकरी दिनात, घरांत म्हजो कुटुंब भुकेन वळवळटा, तर हांवें एक वायट निर्णय घेतलो. आयज खंय तरी चोरून हांव म्हजे कुटुंबाचें पोट तरी भरतलो म्हणून. आनी तेन्ना खंय ह्या दुताक खंय चुरचुरे दिसले आंजाक आनी ताणें म्हणलें खंय चल हो भांगाराची इमाज व्हर तूं, विंक आनी तुज्या कुटुंबाचें पोट भर. हो खंय चोर जो मनीस आसलो चोरूंक आयिल्लो तो खंय कुशाल जावन गेलो. पूण हो दूत खंय निराशी जावन परतो जेजू सोरशी गेलो आनी सांगलें, जेजू पळय हांव ही तुजी भांगाराची मुर्ती घेवन इमाज घेवन गेल्लो, जायते म्हाका मेळ्ळे सोबीत सुंदर गोठे नेटोयल्ले बरे भाशेन, पूण ही तुजी इमाज त्या गोठ्यान दवरूंक हांव पावोंक ना, म्हाका माफ कर. जेजू उदगाल्लो खंय त्या आंज बोडव्याक सांगूंक लागलो, पावूंक ना, तुवें तर म्हाका एका सोबीत सुंदर गोठ्यान पावयलो. त्या दुर्दैवाक सांपडलेल्या मनशाक जो चोरूंक पावल्लो ताका आदार दिवन तुवें ताचें जिवीत कुशाल केलें. हांव ताच्या जिविताच्या गोठ्यान पावलो. भुकेन वळवळटाली, दुकान बोल्लोलो तो कुटुंब, दुर्बळ कुटुंब, तांकां आदार दिवन कुशाल करून तुवें म्हाका ह्या दुर्बळ गोठ्यान पावयलो. सोबीत सुंदर गोठो तुवें म्हाका फावो केलो. देव बरें करूं म्हणलें खंय देवानूच आंजाक. दिसता न्हू ही नातालांची एक काणी सोबीत सुंदर आमकां दर एकल्याक होच संदेश दिता. जेजू जर जल्मता दर एकल्याच्या गोठ्यांत आमचे ते गोठे जिविताचे कितें घेवन येता तो संतोष, जॉय, कुशालकाय. आनी आयज आमकां कारण कुशाल जावंक संतोषान बरोवंक
आज जेजूच्या जल्मा दिसा 3 मोठी कारणां आसात जी आयची वाचपा आमकां सांगतात. पयलें वाचप इजायास प्रवाद्याचें. खुशाल जावंक गरज, संतोषान भरूंक गरज, कित्याक जेजू आयलो आमकां सोडूंक. जीसस इज बॉर्न टू सेव अस. आमकां सोडवणदार मेळ्ळा. आज सोडवणदार, आमचो सोडवणदार, आ सेवियर इज बॉर्न. इश्टानो, इजायास तेंच सांगता इस्रायल पोरजेक जी दुकान बुडलोली, तांचें गोठ्ठण जाल्लें, निर्वाची इग्जायलान गेल्लीं ती, जिवीत सारकें दुकान बोल्लोलें. आनी तेन्ना तो सांगता पळय, हें गोठ्ठान जाल्ले जिवितान तुमकां हांवें संतोशाचो संदेश हाडला. सोडवणदार येतलो, आमची सोडवण करतलो, आमकां सगलें हें वायटांतलो काडटलो. इश्टानो, आयजोच सोडवणदार जल्मला म्हाका आनी तुका आमचें जिवीत गोठ्ठान जाल्लें जिवितांतलो भायर काडूंक, आमकां सुटका दिवंक, खुशाल करूंक, संतोश दिवंक तो येता. दुसरें कारण खुशाल जावंक. Jesus is born to be with us. Emmanuel, God with us. देव जल्मला, जेजू जल्मला आमचे मदें रावंक. आनी हेंच जें परमणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान पयलो आवेसवर सांगता, जें आयच्या दिसाचें शिव वर्तमान आसलें, की देवाचें उतर, देवाचो सोप मनीस जालो, आमचे मदें जियेलो. आनी हेंच हेब्रेवांक बरयल्ली चिटूय सांगता, हाचें दुसरें वाचप. देवान काळा आदीं प्रवाद्या उदेशी उलयलो, पूण शेकी वेळ पावलो, देव आपल्याच पुताक धाडटा आनी पुता उदेशी उलयता. मनीस आतां देवाक पळयता, आतां आनी देव पयस ना, देव आमचे मदें आसा, आमचे सांगाता भोंवलो. मनशान देवाक पळयलो, देव आमचे भाशेन जियेलो, आमकां सजमूंक पावलो. त्या पासून जेजू जोरी तर जल्मला आमचे सांगाता रावंक, आनी त्या पासून आमी खुशाल जाता. आमचो देव तो न्ही, हांव वयर रावता तो, आनी आमी सकयल आमकां जाय तें करतात, आमी दुकान आसा. ना, तूं कश्टता, देव तुजे बारा कश्टता. हो तो देव आमचे सांगाता जिवंक जल्मला न्हू, यो पयस रावन, पूण आमचे सांगाता जिवंक तो जल्मला. काय बरो देव आमचो. आनी तिसरें मोठें कारण म्हणल्यार जें आयच्या दिसाचो विशय बी, जीसस इज बॉर्न टू गीव अस जॉय. आमकां संतोश दिवंक तो जल्मला. आयज फांत्या वेले मिसाचें हांवें शिव वर्तमान आतां वाचलां. कित्याक हें वाचप मोदयांनीचें शिव वर्तमान जें परगट जालें ताचें कंटिन्युएशन. मोदयांनीर आमी आयकलां मिसान देवदूत मोहिमा गायतात, आनी पयलो संदेश वचून राखण्यांक सांगतात, गोवड्यांक सांगतात, जे राखणे आसा ते शॅपर्ड्स, तांकां सांगतात संतोशाचो संदेश, आनी तांकां सांगतात यात. आनी आयच्या फांत्या वेले आयज हांवें परगटलां त्या शिव वर्तमानांत आमी भितर सरतात. हे खुशाल जातात राखणे, आमकां संतोशाचो संदेश मेळ्ळा, आमी या पळोवंक, तो सोमी जल्मला आनी खुशालकायेन वेतात. इश्टानो, हे राखण्याचे नदर घालूंक गरजेचें. आयज कितें भाशेन आमचो नियाळ मुखार वतलो जाल्यार राखणे तांची परिस्थिती कसली आसली काय. इश्टानो, पयले सुवातेर इस्रायलांत राखण्यांक बरो मान आसलो, आनी त्या पासून आमी जाणात अब्राहम गवंडी आसलो, दावीद गवंडी आसलो, मोसेस देखून गवंडी, बरो मान आसलो. पूण ताचो मान देंवता सारको, तांचो द्रेत देंवता, मान खाला पडटा खंयसर जेन्ना इस्रायल परजा इजिप्टान वेता. कित्याक इजिप्तकारां गवंड्यांक बरे नदरेन पडे नासलीं. इस्रायलाचो लोक आदीं गवंड्यांक मान दितालो, इजिप्टांतलो लोक तांकां कोयर कसो करूंक लागलो. कित्याक तांकां गवडी म्हणटात ते मेंढरे बी राखतात ते सारके सकयले जातीचे, एके जातींतूय पळोवनात, ते भायले जातीचे. दे आर दी आवटकास्ट, तांकां जातूच लागना. आनी त्या पासून दिसतानो तांची परिस्थिती दुर्दैवाची जाली सारकी. कित्याक कांय कारणां आसात. पयले सुवातेर तूं भायर आयलो म्हणटूच ते गरीब जाले, दुर्बळ, सारके दुर्बळ कशे ते जेवंक लागले. तांचें जेवणूय दुर्बळ. त्या जनवरां सांगता, मेंढ्या सांगता, कितें आनी खातेले, दुर्बळ. तांची आंगावलीं आंगोस्त्रांय बी दुर्बळ. तेच कपडे ते गुटलायताले, शियांत पांगुरताले, ओत पडलें जाल्यार माथ्याक घालताले. तेच कपडे ते जनवरां सांगता भोंवताना वापरताले. त्या पासून तांकां वास येतालो, तांकां पयस दवरताले लोक. तांचे सांगता भोंवन आसलो, कित्याक तांकां वास येता. ते सकयले जातीचे पयस दवरतालो म्हणटूच ते कितें जनवरां सांगता भोंवन तांकां एके भाशेन कांय मॅनर्स उण्यो जाल्यो. दे लॅक्ड गूड एटिकेट्स. तांकां कळना जालें मनशां मदें कशें भोंवचें तें.
आनी हें करता आसतना इश्टानो गरीब म्हणटोच लोक सगलो भायर येता कोण तांकां आपयना ते एके भाशेन आपणाकूच सांबाळूंक एक पावटी नाड बुद्धी करूंक लागले कोण तांकां पातये ना जालो तांचे रिलाय करूं ना जालो दे वर नॉट ट्रस्टवर्दी कित्याक फटयताले म्हणून चोरून हाडप फटोवप कित्याक तांकांय बरोवंक जाय आसलें लोक कांय मान दिना आमी जाय तशें करुया त्या पासत समाजान तांकां भायर आयले समाजान भायर येता इश्टानो धर्मानूय भायर आयले किरीत भाशेन सिन्स दे वर एट द बॉटम ऑफ द पॅलेस्टिनियन सोशल लॅडर सकल आसले म्हणून ते धर्माचे वडिलांनी तांकां पयसायले कित्याक ते धर्मीक वाटेन मेडे आसले म्हणून भायल्यान भायले वास आनी हें तें भितरल्यानूय मेडे त्या पासत तांकां देव मंदिरान भितर घेनासले मागणें करूंक घेनासले पूण तांच्यो शेडयो बैल तांच्यो शेडयो मेंढरां जीं आसात ती त्याच देवळान पावतालीं बोलयो कश्यो पूण मनीस पावनासलो तांकां भायर पूण तांची मेंढरां देव मंदिरान भितर पावतालीं कितलें व्हडलें डिफरन्स करताले पळयात इश्टानो जाय तें भोगलें तांणी आनी एक म्हणटात ते कित्याक तांकां पयस दवरताले भितरलें मेडेपण कित्याक जायते फावटी हेच गवडी त्या जनवरां सांगता संबंद जोडटाले बेस्टॅलिटी म्हणटात तांकां कित्याक तांकां सगळे भायर येताले आनी त्या पासत तांचो द्रेत देंवलोलो आनी पळयात इश्टानो देव कितें करता तो आख्खें गणीत चेंज करता जांकां भायर आयले जे दुर्बळ आसले देव पयलो संदेश तांकां पावयता कुशालकायेचो संदेश कित्याक जेजू मुखार म्हणटलो पयलीं आसा ती निमणी जातली निमणी आसा ती पयलीं जातली आनी जेजू आपल्या जल्मांतूच तें करता जांकां निमणें केल्ले तांकां पयलें हाडटा पयलो संदेश दिता पयलो तांकां आपयता आनी होच देवदूत तांकां आपयता जे मेंढरां राखताले तेच मेंढरां मागीर उपरांत देव मंदिरांत व्हरून बोली करताले आतां देवदूतूच तांकां आपयता येयात देवाचो मेंढरो आयला जो संवसाराचे पाप काडटलो ह्यो आनी मेंढरे आमकां नाकात गवड्यानो तुमी येयात संवसाराचो देवाचो मेंढरो आयला जो संवसाराचें पाप काडटलो तो इश्टानो देवान ह्या दुखान बोल्लोल्या गवड्यांक आपल्या जल्मा उदेशी कुशालकाय हाडली संतोश हाडलो आमी इश्टानो गवडी आमी गवडी आमी राखणे आमकांय वास येता जायत आमी दुकान बोल्लोलीं आसात कित्याक आमकां वास येता कसलो वास गवडी पातकाचो जायत गवडी आमचें पातोक इतलें जालां आयज तो लोकांक आमची लॉस जाल्या जायत आयज हो वास लोकांक पावला लोक आमकां भायर येतात गवडी आमी दुर्बळ जाल्यान जायत रिणांत पडल्यांत सारकी नोकरी ना पयशा वाटेन आमकां त्रास दुकांत आसात गवडी आमकांय भायर आयल्यान जायत समाजान भायर दवरल्यान कित्याक आमचे सुरोपायेक लागून आमची फकाणां कोत्तात जायत गवडी आमच्या गुणाक लागून फकाणां कोत्तात वागणुकेक लागून फकाणां कोत्तात भायर येतात आमचे सांगाता संबंद देखून गोडी नात वी आर गोईंग थ्रू रिलेशनशीप क्रायसीस आमकां गोडी भायर आयल्यान जे भाशेन ते मेंढरे राखणे जनवरां सांगाता वेळ जाताले कित्याक मनीस तांचे सांगाता वेळ सारी नासलो ते भाशेन आमीय जाल्यान जायत आमच्याच मोगाच्यांनी आमकां सांडल्यान जायत जो मोग करताली तांणी घात घेतलो फोड एक अविस्वासी जावन आमकां सोडून गेल्यान गोडी आमचीच घरचीं आमकां सोडून गेल्यान आवय बापूय कॅर करिनात जायत इतलें बरें करून देखून भुरगीं कॅर करिनात आवय बापायक इतलें तांचो कुयदाद घेवन देखून आमी भायर आयलोलीं जाल्यान आमी गुडी एके फावटी ते राखण्या बोडव्या भाशेन कुडीचे वोंडावणेक सांपडल्यान आमकांच आमचीच वीट येता कित्याक आमी कुडीचे वोंडावणेक सांपडल्यान म्हणून इश्टानो तेन्ना जेजू आमच्या जिवितांत जुळून घेता तो संतोश घेवन येता कित्याक आमी सगळीं दुखांत आसा आनी होच जेजू आमचे लागीं मागता जो जल्मांतावन तो आमकां संदेश हाडटा तो दुसऱ्यांक पुरगोटूंक कित्याक राखणे बुडव्यांनी राखण्यांनी तेंच केलें हो बरो संदेश ते आपूण घेवनूच रावंक नात पूण गेले आयज इश्टानो हेंच केलें जाल्यार आमी जो संदेश बरो संदेश संतोशाचो संदेश आमकां मेळटा तो आमी दुसऱ्यांक पुरगोटलो जाल्यार आयज संवसार कितलो बरो आसपाचो हांव गोडी आयज संतोश दिता पूण म्हाका संतोश मेळना म्हाका कोण तरी दुखयता आनी ह्या पासत आमी सगळीं दुखवलोलीं जातात जेजू आयलो संतोश घेवन पूण आमी हांव गोडी आजून देखून दुखांत आसा कित्याक खंय तरी चुकता गोडी होच संतोश
आमी आमच्या जिवितांतल्यान जावं ते घरांत समाजांत परगटलो आयज संवसार कितलो सोबीत सुंदर आसपाचो इश्टानो फ्रांसीस शावेरान तेंच केलें ज्या दिसा ताका इनास दे लॉयलान ही जेजूची उतरां ताच्या कानार सादयली द वर्ड ऑफ गॉड बिकेम फ्लॅश इन हिज लायफ देवाचें उतर ताच्या भितर जुळून घेता ताचो पर्सनल क्रिसमस जालो त्या फुडें सगळे भायल्यो वस्तू ताका संतोश दिताल्यो पूण त्या दिसा जेजूचो खरो संतोश ताका मेळ्ळो आनी तोच परगटूंक तो आयलो होच संतोश एक बरो पोरमोळ कसो ताणें शिंपडायलो आनी आजून देखून ह्या संतोशाचो बरो पोरमोळ आयज देखून आमकां येता अशें म्हणटा दिसतानो ही पुर्वजांची सांगलेली घडी हिस्टॉरिकली एक्युरेट ना आसत ती अशें म्हणटात की जेन्ना फ्रांसीस शावेराक कोसाक लायलो मातयेक लायलो आनी चुनो घातलो ताची कूड बेगीन बेगीन पुसूंक ही पुर्वजांनी सांगून दवरलेली ती सारकी ना जावं इश्टानो ते परत आयले तेन्ना ताचो फोंड सोदूंकूय ही आदल्यांनी सांगून दवरलेली ताचो फोंडूच तांकां मेळो ना जालो कोसनी सायन दिवन चायल्यो वाऱ्यांनी मेळो ना जालो पूण एके कडेन कोसांतकूय मेजरी गांव फुल्लोलो मेजरी गांवान जे गोंयचें झाड जाका बरीं धाकटीं फुलां फुलतात पोरमोळ येता बरो आनी हेंच झाड खंय तें सुवातेर आसलें कोसांत तांकां दिसलें हांगासर कितें तरी आसतलें हो वास पोरमोळ आनी तांणी उस्तिल्यार खंय थंयसर फ्रांस शावेराची कूड आसली आनी ही ताची कूड जी कुसोंक नासली तोच मेजरी गांवचो पोरमोळ खंय शिंपडावंक लागली इश्टानो आयज देखून ह्या बागीवंताच्यो बऱ्यो करून बागीवंतपण ह्या पोरमोळा भाशेन शिंपडत वेता जो संतोश ताका मेळ्ळो जेजू क्रिस्ताचो आयज तो ताचे जिवितांतल्यान ताची कूड जी आसा ती हांगासर आयज देखून जेजू क्रिस्ताचो बरो पोरमोळ शिंपडायता आयज हो जेजू जो जल्मला तो आमकां संतोश दिवंक त्या आल्ताराचेर येतलो आमचे लागीं तो मागता आयज जो आमकां संतोश मेळ्ळा तो आमी घरांत दिवया आमच्या शेजाऱ्याक दिवया समाजान दिवया आनी तेन्ना इश्टानो सगळीं आमी केन्ना ना केन्ना तरी हो संतोश अनुभवूंक पावतले नाजाल्यार हो संवसार आदी फुडें जायतो दुकान आसा जायते जाण आमी घडी तोंडार हांसो घेवन आसात पूण भितरल्यान रडटात कोणाक तरी आयज आनी ह्या दिसांनी नातालांच्या दिसांनी हो जेजू क्रिस्तान हाडलेलो संतोश दुसऱ्यांक दिवन ह्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमकां कुरपा बोड मागुया